हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सोजमता तुम सगळीं बरी आहाय म्हण आनी आमी बी बरी आहाय. जायते टायम जाला हांवें रेसिपी शूट करूना, कित्याक लागून क्रिसमस येयलो, सगळें फंक्शन सगळीं चड जालीं फंक्शनां, सो तेका लागून हांव रेसिपी शूट करून पावना. आयज हांव जायते तेंपान घाता रेसिपी आनी ह्या दिसान न्हू जायतीं न्हू सुंगट पोटाय. सो आयज हांव तुमकां सुंगटां रेसिपी करून दाखयतां. सुंगटां विथ ग्रीन मसाला विथ रवा फ्राय. ओके, सो हांव कितको करता तें तुमी बी चोये आनी भुरग्यां बी दिये आनी कोण गेस्ट बी येयल्या न्हू तेंकांय बी दिये आनी चोये हांव कितको करता ती आनी ते भाशेन कोन्न तुमी बी दिये. ओके, आनी भुरग्यांक चड लायक जाताय ती. हांव मुगे भुरग्यांक कोन्न दिता ती घरा कडेन केन्ना तेशें कोन्न सुंगट बेज पडटाय न्हू तेदो हांव तेंकां भुरग्यांक तेशें कोन्न ते फ्राय कोन्न दिता विथ ग्रीन मसाला. ओके, आनी तो ग्रीन मसाला न्हू मातशें न्हू रेचाद टायपा मसालो कितको करताय सो तेशें कोन्न करपाचो आनी सगळें तें न्हू मसाल्याचेरू आहा. ओके, सो मसालो तुगे समज बरो जालो जाल्यार सुंगटांय बी बरो जातलीं खावपा. सो आतां हांव तुमकां दाखयता हांव कितको करता तें आनी तुमी बी चोये. चल आतां आमी कुजना या. इंचो हें प्रॉन्स मसाला फ्राय करपा इंचो हें घेयलें प्रॉन्स घेयलें. आतां हांव ती न्हू बरीं करून धुयता आनी साफ कोता आनी हांव तुमकां दाखयतां. पयलीं उदकान बरीं धुयता ती हांव. तें उदकान न्हू अशें करून ती बरीं धुवपा जाय पयलीं उदकान आनी धुयता तो मातशें शिंदा ना कित्याक तेंकां ती हें आसताय न्हू तें तोपताय. धुवपा जाय बरें तोपता तें सकाळच्यान. जाय ती 3 उदकान बरीं धुयलीं साफ केलीं आनी आतां हांव तुमकां कितलें साफ करता दाखयतां. तेजें उदक मेळ्ळें येता तें हांवें सगळें काडलें भायर. आतां हांव ती तुमकां साफ करून दाखयतां. अशें करून एक न्हू प्रॉन्स घेवपाचें आनी हे प्रॉन्स अशें करून तेंची सारकी साल काडपाची, इतलीं काडपाची आनी हें बोडूक काडपा तेजें आनी न्हू नायफ बी कितें आहा न्हू सो ती नायफ घेवपाची आनी अशें करून सामको तेका काट घालपाचो. ती शेपटी काडप ना, शेपटी हिंगा दवरपाची आनी तेका भितर पयलें हें काडपाचें हें सुतां आहा तें अशें करून नायफान भायर उडोवपाचें. तें हायल्यान न्हू बरो न्हू पोटान बी घास मारताय आनी स्टोन बी कोणा आहाय तेंकां बरो न्हू तें. आनी न्हू सारको न्हू कट करपाचो सामको प्रॉन्स. सारको फ्लॅट कट करपाचो सारको बरो भशेन आनी सारकें अशें करून फ्लॅट करपाची अशें करून करपाची सारकी. आतां ही सगळीं हे भाशेन साफ करून हांव तुमकां मागीर दाखयतां. तेंचें मुगेलीं हांव हें सुंगटां मुगेलीं साफ केलीं आनी आतां जालीं अशें करून मागीर कट करपा जाय तीं सारकीं. आतां हांवें तीं बरीं धुयलें. आतां हांव तेंकां थोडेंशें मीठ लायतां. थोडेंशें मीठ लावपाचें. थोडेंशें मीठ लायन हांव तें मिक्स करता मातशें आनी न्हू हांव हितून न्हू थोडोसो न्हू मसालो घातलें. मसालो न्हू तुमकां जाय ते भाशेन घाले. रेचाद मसालो जाल्यार रेचाद मसालो घालपा जाता. हांवें हो स्पेशल मसालो केला, ग्रीन मसाला केला. हांवें रेचादा भाशेन रेचाद मसालो हाडटाय ते भाशेन हांवें ग्रीन मसालो केला कित्याक तो ग्रीन मसालो मातशें बरो लागता तेंचे हायल्या. होचोय ग्रीन मसाला मुगेलो. हो ग्रीन मसाला तेका अशें करून हांवें एक हाफ आवर दवरतलें लायन हो मसालो लायन तेंकां अशें करून हें सुंगटां आनी मागीर हांव ती फ्राय करूं व्हरतलें. आनी ह्या मसाल्यांनी सगळें मीठ बी आहा सेम रेचाद मसालो हाडटाय ते भाशेन हाडपाचो. चिली मातशें रेड घाताय थिंगा ग्रीन घालपाचें आनी सेम वांटपाचो तशें करून. आनी तुमकां जाता जाल्यार न्हू तुमच्यान न्हू काफ्रियल मसालो पासून घालपा जाता, मिक्स करपा जाता तितून. सद्या हांव हो अशें करून मसालो लायता आनी रेचाद मसाला मसालो तुमकां जाय ते भाशेन तुमी उजार कराय. तुमकां कितको जाय न्हू ते भाशेन तुमी मसालो उजार कराय. सो हांव हो लायतां. तो आमकां बरो लागता खावपाक. आनी हांव हें न्हू मॅरिनेट करून मातशें अर्द वर सुमार दवरतलें आनी मागीर तुमकां हांव दाखयतां कितको मागीर फ्राय करपा तें मागीर हांव दाखयता तुमकां.
याचं हें तें मॅरिनेट करून दवरलो तें आतां हांव तें हें करता फ्राय करून दाखयता हांव न्हू एक घेता न्हू कांत घेता एक कांते हांव हितून हें फोडटा आनी हितून घालता कांते बेबी येतें सुरी हाड गो फोडपाक हितून कांत घातालें आनी थोडेंशें मीठ घाता थोडेंशें मीठ घाता आनी गार्फ घेता आनी गार्फान हांव तें तांतें आतां मारतलें हें घेवन हांव अशें करून तें अशें करून मारता आनी हें करता हें आनी हाचोय रवा घेयला आनी आतां हांव कितें करता जाणा ही प्रॉन्स आहाय ती मातशें हांव मिक्स करता हें घेता हेजे प्रॉन्स अशें करून तांतयां डीप करता अशें करून आनी मागीर रवा घाता आनी सामकें Japanese style. रवा मसाला ती सुंगटां अशें करून हांव सगळीं धुवतलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता आतां हांवें थंय घातां फ्राय करपाक रवा लायला तेंकां हें सगळ्यांक आनी स्लो गॅसीचेर बरीं फ्राय करपाचें सुसेगाद आतां बरीं लागताय ती मागीर फ्राय करपाचें ओके फ्राय करपाचें फ्राय जाल म्हणटी दाखयता तुमकां जाल म्हणटी मागीर सुसेगाद ते काडपाचें प्लेटीचेर कर्र कर्र जालें मुगो सारकें सो फ्रेंड्स हेचो म्हगेले प्रॉन्स मसाला रेडी फ्राय जाले विथ रवा चोय प्रॉन्स चोय सारके कास्ता जाले सारके आनी न्हू खावपा बी बरें लागताय हांवें एक टेस्ट करून चोयलोलो बाये आनी तेंकांय दिलोलो चोय प्रॉन्स भितर आनी कोणू गेस्ट बी येयल्या न्हू तुमी कोरया आनी भुरग्यांकूय बी खावये हेच सुंगट सुबेज पोटाय सो कोरया आनी भुरग्यां बी खावये आनी समज मुगे चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सब्सक्रायब करें थँक्स फॉर वॉचिंग